इस्कॉलाच्या भुरग्यांक तुमकां खबर आहा मिड डे मिलाचे जे इस्कॉलाच्या जेवणाक ती जी आवळी मेळ्या पळय किडे मेळ्या केन्ना केन्ना पाल पडलेली मेळटा केन्ना आनी कितें काक्रोजीची म्हणजे पाखां तेजी पडलेली मेळटा अशा रितीनी जेन्ना हे अशें मेळटा भुरग्याच्या जिवनाशी खेळटा अशें आमकां दिसता सरकारनी हे मिड डे मेलाचें काम आसा न्ही एकाच कडेन 10 इस्कॉलाचीं कामां दिलीं 5 इस्कॉल अशें म्हणजे चडशे इस्कॉलाचे दिल्या कारणान हे गडबड अशें जाता काय कितें अशें म्हाका दिसता एका इस्कॉलांत एकूच सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाक कित्याक दिवप ना अशीं कितली तरी सॅल्फ हॅल्प ग्रुपां गोंयांत आसा आनी त्या कारणान एका स्कुलाचे एकूच एका दिले कारणान ती इस्कॉलाचे बाजूकूच जर ते सगळी वेवस्था केली आनी त्या इस्कॉला कडेन सगळे वेवस्था म्हणजे हेतून खरें म्हणजे जाल्यार दखल कोणें घेवंक जाय फ्रूड अँड ड्रग्साचे हेंच्यान घेवंक जाय ते लोक ऑफिसान बसता आनी ओग्गी रावता ते मिड डे मील खंयसून तयार जाता ते कोणाच्या घरान तयार करता ते थंयसर वेवस्थीत टॉयलेट आसा काय ना तांकां भुरग्यां जेवण तांदूळ बिंदूळ धुवपाची ती जागा वेवस्थीत आसा काय ना ते तांदूळ कसले आसा ते किड्यांले आसा कडधान्य कसले हे सगळे गजाली पळोवपाचे कोणाचे काम आसता ते मिड डे मील हेतून आमच्या फ्रूड अँड ड्रग्साचे काम आसता ते लोक काय पळोवंक वचना काडले तांकां एकदां ऑर्डर दिली की तेंच्यांनी आवरान आवरान इस्कॉलान ते पावपाचे हांगा आमकां अशें दिसता की हे कोणूच इन्क्वायरी करिनासल्या कारणान ते लोक बी गडबडीन 5-5 इस्कॉलाची अशीं कामां आसल्या कारणान ती गडबडीन खंयचे तांदूळ घालता धुयनासतना घालता कडधान्यान कोण आसा काय ना ते चेकून करून पळयना काय ना अशें हें जाता आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा दुसरी गजाल आमकां आनी एक कळून आयल्या आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली की खुबशे सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाचे कितले तरी वर्सांची बिलां आजून पेड केल्लीं ना ते पेडूय केल्ली ना आनी त्या लोकांक कामूय दिल्लें ना आनी सरकार आनी आमी एकट्या कोणाक तरी युपी बिहारचो एक तो मनीस आसा तो अक्षय पात्रा म्हणून ताका दिवपाचें पडटा तो इंडिया भितर सगळ्या कडेन तो जर काम करता जाय तेजें काम कितलें बरें बरें आसा काय ना तेय सरकारान पळोवपाचें गरजेचें आसा आमची मागणी आसा की एका सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाक एकाच इस्कॉलाची कामां दिवची जेणे करून ते काम बरे भशेन इस्कॉला कडेच रांदून त्या भुरग्यांक गरम गरम दिवपाक ते बरें जातले एका सॅल्फ हॅल्प ग्रुपान 20 मेंबर आसता ते 20 मेंबर आसता एका जर सुदेशूय आसता त्या हेतून जर अशें काम करून 4-4 बायलांनी जर काम करून जर ते बरे भशेन येतात एक टायमाचो जेवण आसता सबंद दिसा ते रांदपाचे आसना तेय जर बरें जायना भुरग्याच्या जिवनाशी खेळपाक जाता भुरग्यांक नाका जाल्ले किडे हे ते पाली दिली जर खावपाची पद येता सरकार हितून गंभीर ना कसो दिसता का सरकाराक खंय तरी त्या सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाचे कांय जायनासतना घालून पळयता जाल्यार तेय पळोवपाची गरज आसा आतां आमकां एक आसा की सरकारान ह्या भुरग्याची खेळनासतना सजेशन आमची एक आसा की प्रत्येक भुरग्याक दिसाक 70-80 रुपया दिवन तरी तांच्या आवयांकूच ते काम घरान तुमी भुरग्यांक टिफीन करा आनी धाडून दिया आवयांकूय एक्सरसायज जातली आवयांचेय काम जातले घरा कडेन बेगीन उठपाचे शाळेन खावपाक मेळटा म्हणून ती आवयो बी सुस्ती रावता ताका लागून जर भुरग्यांक डायरेक्ट जर म्हयन्याक 1-3 हजार प्रत्येक भुरग्यांचे हितून जर दिले तेय बरोबर आसा तशेंय करूंक जाता हे रिस्क घेवपाचे ते कित्याक गव्हर्मेंटान ऑलरेडी अक्षय पात्रा ऑन बोर्ड हाडलो म्हणूनच हे ह्या बायलांक बदनाम बी करता काय कितें अशेंय आमकां कोणा कोणाचें म्हणणें आसा की अक्षय पात्रांवांक हाडटा म्हणून आनी तेजे कडसून कितें तरी स्कॅम जाता आनी ते स्कॅमान आपल्याक कितें बेनिफीट मिनिस्टरांक बेनिफीट हेतून मेळटलो म्हणून हो अक्षय पात्रांव येवंक जाय म्हणून कोणाचे तरी कितें तरी बारीक बारीक नोटां काडून हें करता काय कितें नाचताना बी कितें घालून करतात काय कितें असोय थोड्या बायलांक दुबाव आसा जाल्यार तुमकां कितें दिसता की हे रांदपाचे आसा ते स्कुलानूच रांदपाक जाय आनी तांकां दिवपाक जाय हय प्रत्येक एक सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाक एकूच स्कूल दिवपाक जाय जागाय थंय दिवंक इस्कॉलान दिवंक जाय थंयच रांदूंक जाय थंयच म्हणूंक जाय अक्षय पात्रांव आनी हो पात्रांव आनी तो पात्रांव आमकां कित्याक जाय रे बायलां आमची बेकार आसा करुनी कामां आनी करतली कामां 4-4 एका बायलेक सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाक दिवपाची गरज ना एका सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाक एक दिया आनी वेवस्थीत ते इस्कॉला कुशीकूच ते दिया तेतून फ्रूड अँड ड्रग्सान ती पळोवपाची जशें आमी हॉटेलांक बिटेलांक तुमी सगळी देखरेख करता वचून थंय टॉयलेट आसा काय ना ते किचनान ते वेवस्थीत कपडे मारलेले आसा काय ना फ्रूट घातलेले आसा काय ना हे जेन्ना सगळे पळयता तशें ते घरानूय पळोवन भुरग्यांक ते रांदता भुरग्यांची रिस्की आसा जबाबदारी आसता आवयांनी ना जाल्यार चॅक करपाचे
वचोन बी पळोवपाक जाय आवयांनी पीटीए मेंबर आसा ती कितें करता ती तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाता की आमच्या भुरग्यांक जेवण येता ते खंयसून येता कोणाक पडून वचूना आनी मागीर भुरग्यांक कितें मारलें की पेपराचेर आनी लोकांच्या नांवान बॉब मारता तशें करप ना आमची जबाबदारी आसा आमची जबाबदारी आसा जेणे करून हे सगळे पळोवपाचे आसा थँक्यू